परबी दिता. राम मनोहर लोहिया हो एक भारताक लागून सुटके व्हडलो झगडपी इंडिया स्वतंत्र करून आनी तेका लागून कितलेच फावट ब्रिटिशान तेका भितर घातलो सोडलो आनी एक दीस तो सुटतरी आसोल ना जुलिया मेनिसाच्या घरा कडेन आसरो घेवपा म्हणजे डिस्कस घेवपा येयलो. सो जुलिया मेनेझीस हो तो दोतोर आसलो. हे दोगय भायली गांवांत डॉक्टर जावन आयिल्ले आनी तो तेजो दोस्त आसलो. जेन्ना आख्ख्या गोंयांक कळ्ळें हळू हळू पुर्तुगेज न्हू तेन्ना राम मनोहर लोहिया आसोलना येयला. प्रत्येक वचोन तांकां तेजे कडेन सल्लो घेवपा म्हणून हळू हळू वचोन मेळ्ळे आनी तेणें सांगलें कितें करूं जाय कात करूं जाय. आनी एक दीस ठरयलें 18 तारखेर आयच्या दिसाक मडगांव जाहीर सभा घेवपाक. ती सभा घेवपाक वयतरी हळू हळू लोकांक सांगलें जाहीर करून व्हडली मायक घेवन भोंवपाक आनी तेन्ना मायकय नासलें. हळू हळू सांगून त्या दिसाक लोक हळू हळू थिंग जम जावंक लागले आनी मडगांव जम जातरी राम मनोहर लोहिया डॉक्टर आनी जुलिया मेनेझीस घोड्या कारान थिंगा आयले आनी घोड्या काराक त्या टायमार येवन देंवन तो थिंगा भाशण दिवपाक उबो रावलो. त्या टायमार पुलीस आसली तांचो इन्चार्ज जाल्लो सुशेक. तेणें सांगलें तूं कांयच चलोवचें ना म्हूण ताका हिंगा पिस्तॉल लायलें ह्या सायडीन. तेणें सांगलें हट अशें म्हणना फुडें ताका ऑर्डर दिली एरेस्ट कर म्हणून आनी एरेस्ट कर म्हणून ताका धरलो आनी मडगांव कितें पुलीस स्टेशन थिंग व्हेलो. थिंगो तरी तेजे फाटाफाट लोक गेलो आनी ताका सोड म्हणून बोवाळ केली कितें जालें. आनी त्या टायमार आमी पळयल्ले ते पुलिसां कडेन हेजे सोटे आसताले रबरचे बेणाला. त्या सोट्यांनी त्या लोकांक भरपूर बडयले आनी धांवणान घातले. धांवणान घालून जातरीच निमाणे राम मनोहर डॉक्टर मनोहर लोहियाक आगवाद 3 नंबर खोली ताका प्रेस घातलो आनी थोड्या दिसांनी ताका शिमेर व्हरून सोडलोय बी. आनी गोवा थिंगा राम मनोहर लोहिया येतरीच लोकांच्या मनाक कितें तरी जालें आमी गोंयचे लागून कितें तरी करूंक जाय आनी त्या प्रमाणे सत्याग्रह हे ते खूब चालू जालें. 1948 म्हाका याद आहा एक्स मिनिस्टर एंटनी फेर्नांदीस कुर्तोरचो ताणें सत्याग्रह केलो व्हडलो आनी तांकां ते फाटल्यान करीत रावले. आनी आमचो लिडर विश्वनाथ लवंडे तेणें आझाद गोमंतक म्हणून एक सेना तयार केली आनी ती बेळगांव केली. आनी थिंगसान बारीक बारीक तांकां ते एक्स मिलिटरी कडच्यान तेंच्या कडेन आर्म कशी चलोवची बॉम्ब कशी घालचे झेलेटीन कशी घालची हें तांकां थोडे थोडे शिकयले. आनी एक दीस 1954 28 जुलय ते नागारवयली त्या सायडीन गेले आनी त्या नागारवयली कॅप्चर करूं म्हणजे अशें ते गेले तेन्ना थिंगा पुलीस भरपूर आसले. हे फकत 22 जाण गेल्ले आनी रातीच्या वेळेक अकस्मात ते अटॅक केले तेमी आनी 20-22 पुलिसेक तेमी अरेस्ट करून दवरले. मागीर सिल्वासा गेले सगळे पुलीस थिंगा रावले कित्याक डेंजर आहा आमचे बिरांतेन जम जातले. थिंगाय तशें वयतरी सिनारीन फार मारलो तेमी फायरींग केलें. आमगे भाऊय थिंगा आसलो तेणें एक फार मारलो तो सारको दोनेलाचेर पडलो. माय गे म्हणली माय गे म्हणून इतल्या एक सुशेक आपणा स्टँड घालून घेवन हळू काळखांतल्यान धांवो लागलो. तेन्ना सिनारी थिंगा आसलो आनी सिनारी म्हणलो एक शिव कसो तेन्ना तेणें उडी मारली आनी ताका धरलो आनी थिंगा भरपूर पुलीस आसले. धरलो आनी ताका सांगलें तुका जितो मारतो म्हणून ताका ऑर्डर दी सगळ्याक आर्म सकयल उडोवन सरांडर धर. त्या प्रमाणे तांकां ऑर्डर दिली आनी सिनारीन गरड घाली पळय तुमचो एक मनीसान मारला त्या भाशेन तुमकां व्हरो जाय जाल्यार तुमी रेडी रावय नाजाल्यार हे कराय. सगळे सराउंडर जाले आनी तांकां अरेस्ट केले आनी फायनली 15 तारखेर ऑगस्टाच्या थिंगा झेंडावंदन कोण आझाद गोमंतक दल आज तशें बेळगांव आयले. बेळगांव येतरी तेंगे तयारी दुसरी गोंया लागून म्हादाळे शेजी बागान थिंगा तेंचो एक कॅम्प आसलो
थिंगा 10-15 जाणटे आसताले आमचो भाव प्रभाकर वय ते सगळे आनी ह्या वाटेन कृष्णा राणे कांदोबा आनी कोण ते आसले त्या सायडीन मागीर तेमी स्टार्ट केलें 1955 फर्स्ट तेमी घुरी गायली सुपागुडी 3 पुलीस आसले आनी तेगे हेडेक कसो न्हू हांव येता मारता न्हू झक तो मेरप हें करप हेडेक 3 पुलीस सरेंडर जाले आमकां मारनाका हेडेक कितें आसता ते घेवन गेले दुसऱ्या तेमी हेडेक केलो पर्तगाळी थिंगा त्याच भशेन जाले आनी तिसरी मोठ्यांतलो हेडेक आमची कोंकणी केलो थिंग 10 जाण पुलीस आसले आनी ते 10 जाण पुलिसीक आमगेले हे 8 जाण येयल्ले ते हे करूंक अजुनूय ती बिल्डींग आहा बारोडा बँका वयर इस्माल अली फर्स्ट फ्लोर ते पुलीस स्टेशन आसलें प्रभाकर वय म्हजो भाव आनी दत्ताराम उत्तम देसाय दोसो ते 3 जाण वयर गेले आनी त्या दीस कुंकळे शाबू तांचे हितून जॉयन जालो ते सकल रावले थोडे रोडार रावले आनी निमाणे थिंगा एक पुलिसे मारतोय पडलो गोविंद नायक म्हणून तेणें मातशी मस्ती केली प्रभाकर विद्यार्थी तेजे गुळी गायली आनी ते उडयलो आनी उडोवन सगळे आर्मां हे ती घेवन ते पसार जाले आनी त्या दीस जी आमकां रेट पडत ती निमाणी 19 डिसेंबर 61 लागून जे कडेन कित जाता त्या कडेन आमगेले शाबू दत्ताराम नारायण नायक अशें करून रजनीकांत केकरे सदांच करून आमकां स्वतान काबार केले 1961 लागून आनी इतलें जात दुसऱ्यान फुडें सांगना कित्याक गाडी एक 15 वर्सां वॉरंटी आसता मनशाक 60 वर्सां गाडयेक 15 वर्सां वॉरंटी आसता 5 वर्सां ते रिन्यू करता आतां म्हगे 3 वर्सां रिन्यू जाला 3 टायम सांग तुमकां हांव आनी चड उलोवंक सोदना निमाणे डिसेंबर म्हयन्याक आमचें गोंय स्वतंत्र जालें आनी हिंगा आमी सरपंच जाले पंच जाले मंत्री जाले असेंब्ली जाली सगळी घडली आज आमचो डायनामेटीक आमचे समोर बसोना डॉक्टर प्रमोद सावंत चड ह्यांक इतलो हे आमचो गोंया पयलीं इतलो रान हे जालो ना तेजे हाती ताक आहा आनी गव्हर्नर आमचो आहा सुभाष बाब आमचो दवळीकर बाब ओपोजिशन लिडर आमचो चीफ सेक्रेटरी आनी सगळे तुमी आहात तुमी ताका सपोर्ट करचो आनी तुवें बरें हातीन घेवचें जे कितें एक पेपराचेर येता बरें दिसना कितें जाता हें घडटा तें पूण तुजी हाती गोंयची ताय आहा ही ताय तूं उदार कर सगळ्यांक शिस्त लाय आनी गोंयचे आमची सगळी नितळसाण सारकी करून दवर कोण गुंडागिरी करता कोण रेप करता कोण मर्डर करता पयलीं एक आवयक एक चल्यान मारले एक चलयेक गोमडी कातून उडयली हें जावंक जायना हें मातशें तूं लक्ष दी प्रत्येक डिपार्टमेंटान वचोन तुवें तर इतलें म्हणून मागता तूं करता हांव सोंपता चडांत चड उपकारी सर गोंय मुक्ती खातीर कितलेशाच सुटके झुजाऱ्यांनी आपल्या प्राणाची आहुती दिली त्यांच्या बलिदाना खातीरूच आयचे हे स्वातंत्र्य आयचो हो बेस बरो दीस आमी अणभवतात ते सगळ्या ज्ञात अज्ञात सुटके झुजाऱ्यांक मनासावन वंदन भोवमान्यस्त मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां विनंती करता की ताणें उलोवप करचें